चालू आसा. त्या भितर आमी 2 गाडयो जशें हांवें फाटल्या मिटिंगेंत सांगलां 2 गाडयो आमी स्वच्छ भारत मिशनाच्या अंडर आमकां लाभलेल्यो आसा. जितून आमगेलो प्रसिद्ध नायक आनी सचिन नायकान आमकां बरो हातभार लायल्या त्यो कमीच्या टायमार आमकां हाडून दिवच्यो. एक इशू आशिल्लो जो गार्बेज व्हेहिकलाचो, जी पयलींची गार्बेज व्हेहिकल आसा ती कितलींशींच वर्सां जालीं अंडर मेंटेनन्स म्हळ्यार चल्ली आनी आतां एक फाटले 4-5 म्हयने जाले ती अंडर मेंटेनन्स आसा. आतां तिचेर परतून खर्च करपाक पंचायत आनी एंटायर पॅनलाकूय खंय ना जाल्यार खंय दुखपाक लागले. कित्याक 2-2 दिसांनी ती गाडी परतून ब्रेकडावन जावपाक लागली आनी ती आतां खंय ना जाल्यार खंय आमी जशें ग्रामेस्तांनी आमकां ह्या फावट हें सांगलां की कितको एक्सपेन्स जावं ती गाडी 100% रिपेर करा एट वन शॉट आनी आमी ती चलोवन घेवची म्हणून. सो तेजेर पंचायत हें करतली. दुसरो मेजर इशू आशिल्लो जे STPचें काम आसा तें आमी फाटल्या दिसांनी वॉर्ड मेंबर म्हणून हांवें खुबशे मिडियाक ऑलरेडी हें सांगलां की खंय ना जाल्यार खंय जे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट आसता जे गव्हर्मेंटाचे तितून पंचायत सायडलायन केल्ली जाली वयता. हांवें फाटल्याचे म्हागेलो एंटायर 2 वर्सांचो जो प्रवास आसा तितून हांवें पळयला. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की जे गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट्स आसा डेवलपमेंटाचे, बी इट नॅशनल हायवे प्रोजेक्ट, बी इट सिवरेज डिपार्टमेंटाचो प्रोजेक्ट, बी इट अंडरग्रावंड केबलिंग, हितून खंय ना जाल्यार खंय इक्वल पंचायतीकूय कॉन्फिडन्सान घेवपाचें आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर काम करता तांकां तेंचेर एक सुपरविजन म्हणून एक पंच मेंबर सुद्दां एक एड्रेस करूं शकता. आयच्या दिसा कितें जालां ऑलरेडी हांवें कॉरस्पॉन्डन्स केल्लें आसा. अंडरग्रावंड केबलिंग आनी हे जे सगळे प्रोजेक्ट आसा हेजेर कॉन्ट्रॅक्टरांनी काम केलां पूण एंड टू एंड काम करूना. आमगेली एंटायर जी हे आसा रेन वॉटर ड्रेनेजीस जशे गटरां एंटायर ती सगळी भरलेली आसा. हांव हीच केस घेवन आमची PDO मिक्षा मॅडमी कडेन गेल्लो की इदर कित्याक ग्रामेस्तांक आमकां फेस करचो पडटा आनी कॉन्ट्रॅक्टर हे दुसरे डिपार्टमेंटातले. सो आमचो जो एंटायर खर्च आसा जो आमकां अरावंड 60,000 बी कितें मेळटा पर वॉर्ड तो आमचो वाडोवचो जेणे करून आमी लोकांच्या सॅटिस्फॅक्शना खातीर ते एंटायर गटर क्लीन करून दिवचे. पूण तेच्या फुडें वयता आसतना हांव थंयच उबी रावना. तेच्या फुडें हांव गेलो आनी डेप्युटी कलेक्टराक अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटान हांवें कॉरस्पॉन्डन्स केल्लो की तेंच्यांनी इन्स्ट्रक्शन दिवचें ह्या डिपार्टमेंटाक. अदरवायज जो कॉन्ट्रॅक्टरान डावन द ग्रावंड काम केला पळय ताचो पेमेंट होल्ड करचो. आतां हें समज पंचायती कॉन्फिडन्सान घेतिल्लें आनी आमी समज तितून खंय ना जाल्यार खंय आमचो से आशिल्लो जाल्यार हें खूब रितीन आनी इफेक्टीव जावन बरे भशेन काम. मेजर फेवराव CCTV कॅमेराचो त्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर एक्शन दिता. अदर दॅन दॅट एज अ सरपंच आनी कुटीक साडेकर पंचायतीचे एवरी मेंबर आय फील की मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन्स तेंच्यांनी सॅटिस्फाय केल्या आनी लोकांनी आयज बरे भशेन प्रतिसाद दिला. STPचो कितें स्टेट आसा का? STPचो एज ऑफ नाव आमकां एकूय गव्हर्मेंट कॉरस्पॉन्डन्स आयिल्लो ना. ही कामां चल्ल्या पळय ती जो कॉन्ट्रॅक्टर तेजेर हांव म्हाका मुद्दम कमेंट करपाक जाय आनी हांव आनी कॉरस्पॉन्डन्स करपाक सोदतां की वी आर नॉट अगेन्स्ट STP बट जो कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट केला पळय तेणें सामकें लो स्टँडर्ड ऑफ वर्क काम आसा. हांवें फाटल्या दिसांनी इन्क्वायरी करून हांव सायट इन्स्पेक्शन केलें मॅडम की जे सेफ्टी नॉर्म्स आनी जे वर्कर काम करता आडेक आनी जे शूज तेंच्यांनी घालपाक जाय थंय सुद्दां खंय ना जाल्यार खंय सुपरविजन जायना. एक ते एक्सपायरी जालें थंय ऑलरेडी एक्सपायर जाला. डिपार्टमेंटांनी सिवरेज डिपार्टमेंटान PWDन तांकां सुपरविजन करपाक जाय आनी सुपरविजनाचें कॉर्डिनेशन प्रॉपर आसपाक जाय जाल्यार फुडें वचोन अशें मनशाक हे मनीस लॉस जावचो ना. हें फक्त सिवरेज डिपार्टमेंटान न्हू तर बाकीच्या डिपार्टमेंटान सुद्दां अंडरग्रावंड आनी कितें ग्रावंड लेवलीचें काम जाता जाल्यार एक सॉर्ट ऑफ AE ना जाल्यार JE त्या डिपार्टमेंटाचो विथ द कॉन्ट्रॅक्टर ऑन द सायड डेली बेसीस ना जाल्यार 1-2 दिसांनी तरी सुपरविजन हें इम्पॉर्टंट. आयच्या दिसा सुपरविजन करपाना जाल्यार खुबशे अनसेफ जागे आनी अनसेफ एक्टिविटीज जाता जेणे करून खंयच्याय विलेजराक जावं हेका
एक्सिडंट जावन हानिकारक जावप. पण कितें जाता ह्यो ग्रामसभा प्रत्येक टायमार हेल्दी डिस्कशन जाता पण कंक्लुजनाचेर पावना. 2019 जी वेबसायट जी करपाची केल्ली पळय न्ही ती आजून वेबसायट तेंगेली अपलोड जाल्ली ना. आतां फाल्यां म्हाका 2-3 पयशे भरून म्हाका आयटीआय कित्याक घेवपा जाय. जेन्ना वेबसायटीचेर जो अपलोड करीत न्ही हांव म्हाका जाय ते सिलेक्ट करून घेवंक शकता. दुसरें हांवें एक नोट केलां जे फाटलें हांवें प्रोसिडींग घेतल्या आरटीआय मारून कितल्योश्योच गजाली जेंच्यांनी इल्लिगल घरां बांदल्या इल्लिगल स्लम बांदला तांकां घर नंबर दिल्या तांकां वॉटर कनेक्शन केलां तांकां इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन केलां. ह्यो सगळ्यो इलिगलिटी कित्याक चलता वेबसायटीचेर कांयच अपलोड केल्लें ना. हे तेंच्या भितर कितें तरी डिसायड करता आनी पयशे घेवन करता. ही फुकट कामां जायना. पयशे पडटा तिचे वेबसायट जेन्ना जातली पळय न्ही तेन्ना ह्या वेव्हारांत सगळी ट्रान्सपरन्सी येतली. एक तुमचो CCTVचे जे एक टेंडर जाल्ले 7.5 लाखाचे तेजे कोटेशन काडून आसले कितें हे सगळे आनी आपल्याक जाय त्या मनशाक दिल्लें आसा. आनी तेणें कितें केलां सगळे डुप्लिकेट कॅमेरा घातले एका म्हयन्याक ते रिपेरिंगाक येयले आनी पंचायती एका म्हयन्या भितर 27,000 रुपया खर्च करता. कितें करपाचें जेन्ना 1 वर्साची वॉरंटी आसता तेन्ना खर्च करपाचो प्रश्न येना. आनी आज पर्यंत तेंच्यांनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराची कांयच एक्शन घेतलेली ना. रेजोल्युशन घेतलें एक्शन घेवचें म्हणून आनी ते पासूय जाल्लें एक्शन घेवचें म्हणून. पण मागीर तेंच्यांनी तेंचे भितर ठरयलें की पार्काक सांगता ते आमी सगळें कित्याक करपा जाय आमी आमच्या पंचायतीचेर कांय एक्शन घेवपाचें ना. अशें जाता म्हणजे ह्यो इलिगलिटी ज्यो चल्ल्या पळय न्ही इवन तुमकां सांगता गार्बेज जे सद्याचो खर्च चल्ला ही फायल व्हिडिओ कडेन गेल्ली. व्हिडिओन ती फिजिबल ना कित्याक आमचो इनकम सोर्स तितलो ना इतलो आमी खर्च करूंक शकना म्हणून ती रिजेक्ट केल्ली. ते रिजेक्ट केल्ली फायलीचेर अजुनूय ते लाखांनी रुपया पेमेंट करता. हे सगळें कित्याक चल्लां वेबसायट ना म्हणून. हे जर वेबसायटीचेर सगळें अपलोड जाल्लें इनकम कितलो एक्सपेन्स कितलो कोणें कितें डॉक्युमेंट दिल्या बिल्डिंगेक कोणालो डॉक्युमेंट ना हे सगळें जर कळयलें न्ही जाल्यार सगळ्यो ह्यो इलिगलिटी आहा पळय न्ही झिरो जाता. पण हे जावपाक दिना ते.